आज आमी देवान दिल्ले मिसाव हाचेर आमी नियाल करुया। आमी पळयताव के जायते फावटी देव आमकां वेगवेगळे तरेन आमचे मिसाव दाखयत आसा, पूण ह्या संवसारांत आमी खुबशे फावटी बिजी आसता आनी ह्या खातीर आमी आमच्या जिविताचेर नियाल करिना। ह्या खुबशे फावटी आमी म्हणटा आमकां टायम मेळना, पूण आयची वाचपां आमकां खेरीतपणी आमच्या जिविताचेर नियाळ करूंक आपयता। तशेंच आमी पयले वाचपाचेर नदर मारली जाल्यार आमी पळयता की जोनास प्रवाद्याक सोरेस्पोर निनिवे शारांत वचूंक आपलो संदेश दिवंक ताका पाठयता। आतां निनिवे आसिर्याचें मुखेल शार आसलें, पूण आसिर्या इज्रायलचो दुस्मान आसलो आनी त्या काळार लोक अशें मानताले, ते देवाचेर खूब भावार दवरताले, पूण ते अशें म्हणटाले की देवान आमकां बेसाव दिवचे आनी आमच्या दुस्मानाचो नाश करपाचो। आनी ह्या खातीर आमकां कळटा की जोनास ताका कित्याक थंय वचनासले, तरी पूण आपले खुशे आड ताणें देवाच्या उतराक पाळो दिलो। जोनासाचो संदेश आयकून निनिवेच्या लोकांनी आपले मन बदल्ले आनी ते साल्वार जाले। तशेंच आमी पळयता की देवाक कोणाचोच नाश जाल्लो नाका, बगर तो आमकां आमचें जिवीत बदलून एक नवें सुरवात करपाक तो सदांच आमकां आपोवणी दीत आसा। तशेंच दुसऱ्या वाचपाचेर आमी नदर मारली जाल्यार आमी पळयता की त्या काळार सोम्या स्वर्गार चडटना ताणें आपल्या शिश्यांक ही खात्री दिल्ली की आपूण सगळे मोहिमेन चडून वेता तसोच परतून येतलो। आनी त्या काळार लोक अशें मानताले की सोम्या ह्या काळार ह्या दिसा येतलो, आनी जायत्यांक ही आश आसली, हांव जिवो आसल्या तोऱ्यान सोम्या ताणें येवचें। आनी आमी पळयता की घोडयेक सान पावलू पासून आनी त्या क्रिस्तांवाक पासून जेजू आपूण जिवो आसतना परतून येतलो आनी आपणाक पळोवंक मेळटलो आनी तो सगळ्यांची जोडटी करतलो म्हूण ती अशी रावताली। आनी तेच परी सान पावलू कोरिंथकारांक ह्या चिटी वरवीं अशें सांगता, तो म्हणटा म्हाकाय खबर ना जेजू परतून केन्ना येतलो तो, पूण तो आमचे सगळे मदें आसा। तरी आमी अशे तरेन बरे तरेन वागचे, शुभ वर्तमानाचेर विश्वास धरून जेजून शिकयला ते सगळे आमी करूंक जाय। आनी अशें केलें जाल्यार तो तांकां म्हणटा की जेजू येतलो तेन्ना आमची काळजां तयार आसतली। तशेंच आमकांय तो तशेंच सांगता, आमी जेजून शिकयलेले सगळी देख घेवन एक बरें जिवीत जियेले जाल्यार वेळ येतलो तेन्ना आमी तयार आसतली। तशेंच शुभ वर्तमानाचेर आमी नियाळ मारलो जाल्यार आमी पळयता की जेजूच्या भौशीक वावराची सुरवात करता तेन्ना तो दोन मुखेल गजाली सांगता। पयली म्हळ्यार जिवीत बदलपाचें, आनी दुसरें म्हळ्यार शुभ वर्तमानाचेर विश्वास दवरपाचो। आनी ह्या पयल्या हितून जिवीत बदलपाक दोन प्रोसेस अशे आसता, दोन पद्दती आसता। एक म्हळ्यार आपले जिविताचेर नियाळ करून आपले जिवीत भितरले भितर आमी बदलूंक जाय, तें म्हळ्यार आमचें चिंतप, आमचे आवडे, आमचे दिश्टावो नवो आमी करूंक जाय। आनी हे नवे केल्यार मागीर आमच्या स्वभावान ते दिश्टी पडटले। आनी ह्या खातीर आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानार जेन्ना जेजून तांकां सांगले म्हजे पाटल्यान येयात, ते एकदांच ताचे पाटल्यान वचोंक तयार आसले। जे जे कितें आसले ते ताणी सोडले आनी ते ताच्या पाटल्यान गेले। आनी आमी पळयता की जेजूचे शिश व्हडले मनीस नासले, ते खारवी आसले आनी ते आपले साद्या जिवीत जियेताले, पूण ताणी जेजूक वळखून घेतलो आनी हो एक व्हड मनीस आहा आनी तो कितें बरें करूंक सोदता हें वळखून घेवन ते डिरेक्टली ताच्या फाटल्यान गेले। आनी तशेंच जेजू दर एकट्याक आमकां आपयता, दर एकट्याक जेजून एक मिशांव दिल्लें आसा। थोड्यांचे व्हड आसतले, थोड्यांचे ल्हान, पूण हें गरजेचें
जोर आमकां देवाचे राज ह्या संवसारांत बांदून हाडपाक जाय. तर आयज खेरीतपणी आमी मागुया की आमी शुभ वर्तमानाचेर विश्वास धरून आमी आमचें जिवीत बदलून आनी एक नवें जिवीत जिवपाची देवाची कृपा आनी बळ मागुया.